हो आतां म्हणटा न्हू विरेशाक ते कोण न्यू मेळ्ळे तांकां जावन जालो हिरो म्हणून न्यू न्हू ते हे पळय ते पयलींच्यान तुज्या वांगडा आशिल्ले कळ्ळें मरे कोण तो जुलियस आल्मेदा तो कितें म्हाका म्हाका हें करतालो तो कमेंट्सान येवन सतायतालो खबर आहा कित्याक आरजीचो घट न्हू तो आनी तुमी सांगता तो आरजीचो मनीस न्हू म्हणून कोण सांगता आरजीचो मनीस न्हू म्हणून कट्टर आरजीपी तो कट्टर आरजीपी आतां तेजें कितें जालें म्हणून तुमचें न्हू तें पयलींच्यानूच तें तुमचें आतां न्हू तें कळ्ळें न्हू पयलींच्यानूच तुमची संवय ती काम जालें उडयलो तेका भायर तेका आनी मागीर हें करप ना आनी तूं म्हणटा न्हू तेंकां सगळ्यांक विरेश हिरो जालो अरे बाबा तुका हिरो जावपा चान्स आहा चल पळोवया फाल्यांच्यान तूं बस थंय आजुनूय 39 स्क्रॅप जावंक ना कळ्ळें न्हू तूं वच आनी तूं बस तूंय हिरो जाव पळोवया तुजे कापासतात कितली आहा ती हिरो जावपाक हा आनी तूं ते विरेशाक तुका म्हाका पयलींच्यान हांव खूब म्हाजे पयलीं तुमी कमेंट्स काडूं पळयत न्हू हांव एवरी कमेंट सांगतालो विरेशाक होच काबार करतलो आनी कोण काबार करचो ना होच काबार करपाक पावतलो विरेशाक कित्याक काय म्हटल्यार हेका झेलसी भरपूर आसा डायरेक्ट सांगता डायरेक्ट उलयता हांव कित्याक विरेश तूं मुखार सर खरेंच म्हणटा हांव तुका सपोर्ट करता ह्या फावटी हांव म्हाजो सपोर्ट आसतलो तुका हेका न्हू आनी उतरां येता उलोवपाक सोड ते कोण आतां कमेंट्सान येवन न्हू ती हेजेपण करतले न्हू या तुमकांय दाखयता मागीर सारको कितें सांगपा जाय तें जो बरें काम करता तेका तुमी केन्नाच सपोर्ट करना तुमकां कितें जालें तुमी रोखडेच मागीर हो आतां तेज्या फाटल्यान लागला विरेशा फाटल्यान तूं जा आतां हिरो पळोवया तूं कितली स्ट्रायक करता तें पळोवया कर आंदोलन वचोन थंय न्ही तूं उपाशी थंय पळोवया तूं कितलो आसा तो ओके